नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. सुरवेक पळयात आयच्यो मुखेल खबरो. गोयच्या अनुसूचित जमातीच्या आरक्षणा खातीर संसदेत मांडटले विधेयक. गोय विधानसभा एसटी प्रतिनिधित्व मतदारसंघ फेररचणूक विधेयकाक केंद्राची मान्यताय. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज दिल्लीत 23 जाणांक भेटयले राष्ट्र रचनाकार पुरस्कार. कंटेंट क्रिएटरांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर दिल्यात हे पुरस्कार. प्रधानमंत्री आयज देशासयत गोंयांतूय भाविकांनी व्हडा उमेदीन मनयली महाशिवरात्र. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हरवळेच्या रुद्रेश्वर मंदिरात केली पुजा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसारीक बायलां दिसा निमतान घरगुती वापराच्या सिलिंडराचें मोल 100 रुपयांनी देंवोवपाची केली घोशणा. आयज मध्यान सावन नवे मोल येतले चलणुकेत. आयज भारत आनी इंग्लंड हांचे मदीं धर्मशाला हांगा चालू आशिल्ल्या निमण्या कस लावपी क्रिकेट खेळांत भारतान दुसऱ्या दिसाचो खेळ सोंपलो तेन्ना 8 गडे वगडावन 473 धांवड्यो काडल्यो. आनी आतां खबरो विस्तारान. केंद्रीय मंत्रिमंडळान काल आपल्या बसकेत 6 म्हत्वाच्या विशयांचे निर्णय घेतल्यात. हे निर्णय असे आसात: गोय विधानसभा अनुसूचित जमातीक म्हळ्यार एसटीक आरक्षण दिवपा खातीर केंद्र सरकारान गोय विधानसभा मतदारसंघ फेररचणूक विधेयकाक मान्यताय दिल्या. गोंयांत एसटीक आरक्षण दिवपा खातीर संसदेत विधेयक मांडपाचो निर्णय सरकारान घेतला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या येजमानके खाला जाल्ल्या बसकेत केंद्रीय मंत्रिमंडळान केंद्र सरकाराच्या कर्मचाऱ्यांक म्हारगाय भत्त्याचो अतिरिक्त हप्तो आनी निवृत्त वेतन धारकांक म्हारगाय भत्त्यात वाड करपाक मंजुरी दिल्या. ही 4% वाड 1 जानेवारी 2024 सावन लागू जातली. उद्देग आनी अंतर्गत व्यापाराक चालना दिवपा खातीर केंद्रीय मंत्रिमंडळान उत्तर पूर्व ट्रान्सफॉर्मेटिव्ह उद्देगीकरण येवजण 2024 ह्या वाणिज्य मंत्रालयाच्या प्रस्तावाक मान्यताय दिल्या. 2024-25च्या हंगामा खातीर कच्च्या जुटाचो MRP मोल दर क्विंटलाक 5,335 रुपया थारायला. केंद्रीय मंत्रिमंडळान भारत AI मिशन अभियानाची घोशणा केल्या. ह्या अभियाना खातीर 10,371.92 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. अर्थीक वर्स 2024-25 खातीर प्रधानमंत्री उज्ज्वला येवजणेच्या लाभार्थ्यांक दर वर्सा 14.2 किलोच्या सिलिंडरा खातीर आनी 5 किलोच्या सिलिंडरा खातीर 300 रुपया अनुदान चालू दवरपाक मंजुरी दिल्या. 1 मार्च 2024 मेरेन प्रधानमंत्री उज्ज्वला येवजणेच्या लाभार्थ्यांचो आंकडो 10.27 कोटी परस चड जाला. गोयच्या गावडा वेळीप आनी कुणबी समाजाक एसटी आरक्षण मेळचे म्हूण फाटली 21 वर्सां सेगीत काम करचे पडले. सरकारान अनुसूचित जातीक आरक्षण दिवपाचो निर्णय घेतल्या बद्दल सरकाराचे तांणी उपकार मानले. केंद्रीय पर्यटन राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे, विश्वास गावडे आनी प्रकाश वेळीप हांणी आपली मतां उक्तायली. आमच्या भारताच्या पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, त्याचबरोबर भारताचे गृहमंत्री माननीय अमित शाह आणि गोयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांच्या सहकार्यान, यांच्या पुढारपणान जी आमची आरक्षणाची ज्या विधानसभेक ज्या आमकां आरक्षण जावपाक जाय आशिल्लें, जे आयज राखीवतेचे एक घोशणा केल्ली आसा, तेन्ना हांव तेंचे सगळ्यांचे अभिनंदन करतां. हांव देशाचे पंतप्रधान श्रीमान नरेंद्रजी मोदी यांचे खूप मनापासून अभिनंदन करता आणि समस्त गोयचे वतीन, ट्रायबलाचे वतीन आभार व्यक्त करता. ज्यांनी कालच्या मंत्रिमंडळात ह्या अनुसूचित जमाती खातीर गोंयाक राखीवता जावची अशी म्हणून कॅबिनेटीक एक रिझोल्युशन घेतिल्लें आसा. आणि ह्या संदर्भान आमी जे वेळाचेर आमचे देशाचे गृहमंत्री आदरणीय अमितजी शाह हेका ज्या वेळाचेर आमी मेळ्ळे, तांणी डेलिगेशन जें आशिल्लें कंप्लीट, त्या वेळाचेर एका शब्दान सांगलें की जात तितले बेगीन हो जो आरक्षणाचो तिडो जो आसा तो आपूण सुटावो करतलो. जो काल आमच्या केंद्रीय सरकारान जो आपल्याला मंत्रिमंडळात प्रस्ताव
पास केल्लो आसा की गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकां खातीर येणाऱ्या विधानसभेक आरक्षण दवरतले हे खरेंच खूब अशी एक सुगद घटना आसा आनी गोंयच्या इतिहासाक हो एक सुवर्ण दीस म्हणून एस.टी. बांदव याद दवरतले. ह्या दोनी सरकाराचे हांव अभिनंदन करता, तांकां धन्यवाद दिता आनी ह्या ज्या ज्या संघटनांनी ह्या समाज बांधवांनी अहोरात्र मेहनत घेतली त्यांचो भी हांव आभारी आसा. रिजर्वेशन बिल के बारे में कल हम भी उनको मिले थे और उनको हमने एश्योर किया था, बाबा सबने मान लिया है, यहाँ अपोज किसी का नहीं है, थोड़ा फॉर्मेलिटी है इसलिए हमको थोड़ा आगे पीछे 1-2 दिन आगे पीछे हो जाएगा और ये हमने कहा था और हमने बात की वो तो सब चालू था. और कल के जो कैबिनेट मीटिंग में वो बिल भेजा है, ऊपर पास करके भेजा है. तो आगे की जो फॉर्मेलिटी है, नोटिफिकेशन निकालना है, ये करना है, तो आगे का फॉर्मेलिटी आगे हो जाएगा और जल्दी हो जाएगा. कब तक ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा? 2027 में गोवा में? हाँ, गोवा में तो 2027 का ही इलेक्शन पहला आएगा ना, उससे पहले अभी इसमें होगा. अभी तो पहला जो ये आएगा, क्या फॉर्मेलिटी क्या है तो हमें इसके बारे में ज़्यादा कुछ ये नहीं है. तो पार्लियामेंट में तो जाना है, इतना सही है. तो इसके पहले भी सरकार कुछ उपाय से कर सकती, तो वो भी सरकार विचार करेगी. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पयले राष्ट्र रचनाकार पुरस्कार वितरीत केले. हे पुरस्कार काणी सांगपाक, सामाजीक परिवर्तनाची बाजू मांडपाक, पर्यावरणीय स्थिरताय, शिक्षण आणि गेमिंग सायट आणि हेर मळाचेर दिल्ले योगदाना खातीर भेटयतात. सकारात्मक बदल घडोवन हाडपा हेतान रचनात्मकतायेचो उपेग केल्ले खातीर अशा तरेचे हे पयलेच पुरस्कार. पयल्या पावण्यार 20 वेगवेगळ्या श्रेणी भितर 1,50,000 परस चड नामांकनां आयिल्ली. ते उपरांत वोटिंग पद्दती वरवीं डिजिटल रचनाकारां खातीर 10 लाख मतां घाली. मागीर 3 आंतरराष्ट्रीय रचनाकारां सयत 23 जैतिवंतांक पुरस्कार भेटयले. उपरांत तांणी उपस्थितांक संबोधीत केले. काळा वांगडा मुखार वचप ही देशाची जापसालदारकी. आयज जे पुरस्कार दिल्यात ते रचणूककारांचो सन्मान करपाच्या हेतान दिल्यात अशें आपल्या उलोवपांत प्रधानमंत्र्यांनी सांगले. ह्या पुरस्कारा वरवीं कंटेंट क्रिएटरांक प्रोत्साहन मेळटलें अशेंय प्रधानमंत्र्यांनी मुखार उलयतना सांगले. हम एक साथ मिलकर एक क्रिएट ऑन इंडिया मूवमेंट, मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ आप लोगों से अपेक्षा कर रहा हूं, क्रिएट ऑन इंडिया मूवमेंट की शुरुआत करें. हम भारत से जुड़ी स्टोरीज को, भारत की संस्कृति को, भारत के हेरिटेज और ट्रेडिशंस को पूरी दुनिया से शेयर करें. हम भारत की अपनी स्टोरी सबको सुनाएं. लेट अस क्रिएट ऑन इंडिया, क्रिएट फॉर द वर्ल्ड. आयज महाशिवरात्री. पुराय देशासयत गोंयांतूय महाशिवरात्री भाविकांनी व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयली. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आपली घरकान्न सुलक्षणा सावंत हांचे वांगडा हरवळेच्या रुद्रेश्वर मंदिरांत वचून देवाची पुजा करून अभिषेक केलो. उपरांत तांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सगळ्या गोंयकारांक महाशिवरात्रेची परबी दिली. महाशिवरात्री उत्सवाच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. समेस्त गोंयकारांक महाशिवरात्रीचो उत्सव हो व्हडा उमेदीन मनयता. विशेष करून हरवळ्या रुद्रेश्वराच्या स्थानात दर वर्सा खूब मोठ्या प्रमाणात महाशिवरात्रीच्या निमित्तान लोक येता. सर्वांच्यो खूब खूब शुभेच्छा. सदोदीत महाशिवरात्रीच्या निमित्तान रुद्रेश्वराच्या देवळात असोच खूब मोठ्या प्रमाणात उत्सव जावचो ही देवाचरणी प्रार्थना. विकसित भारत यात्रेचे आगमन काल दिवचले जाले. दिवचल नगरपालिकेच्या नगरसेवकांनी ह्या यात्रेक येवकार दिलो. यावेळा पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, कुंदन फळारी आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. देशाक 2047 मेरेन विकसित करपाची मोख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दवरल्या अशें ह्या वेळा उलयतना पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगले. केंद्र सरकारान गरीब लोकांच्या उदरगती खातीर खुबश्यो समाजीक येवजण्यो चळवळीत हाडल्या. ह्या येवजण्यांचो लोकांनी लाव घेवचो असो उलो तांणी मारलो. पण एखादी विकसित भारत आम्ही किती वळख सोदता ती खूप वेळा एखादी खबर नसता. आम्ही आझादी का अमृत महोत्सव म्हणल्यार 75 वर्सां आमची कंप्लीट जाली. हांव 25 वर्सां अमृत कालाची 2 वर्सां कंप्लीट जाली. 2047 भारत देश 100 वर्सां जाता आणि त्या 100 वर्सां जेन्ना कंप्लीट जाता 2047 तेन्ना पूर्ण तरेन भारत विकसित जावचो ही संकल्पना घेऊन विकसित भारत ही येवजण भायर सरली. मोदी की गॅरंटी जशें कौस्तुभान सांगले 2014चो जो सुजाव लोकांकडल्यान घेतले संकल्प पत्र भायर सरले मॅनिफेस्टो
तो पूर्ण जवळजवळ 100% कंप्लीट झाला. 2019 तसोच सुजाव लोकांकडल्यान घेतले आणि संकल्प पूर्ण तरी कंप्लीट करपाक प्रयत्न केलो, पण 95% जवळजवळ कंप्लीट झाले. आणि आता 2024 इलेक्शन येता तेन्ना प्रधानमंत्रीचो परत आमच्या देशवासियांक उलो आसा की तुमचे विचार आमकां दियात, म्हणजे सुजाव आमकां संकल्प हमारा. ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त झालेले नामनेचे कोंकणी साहित्यीक रवींद्रबाब केळेकार हांचे जयंतीच्या निमतान साधून प्रियोळच्या एका रस्त्याचे ज्ञानपीठकार स्वातंत्र्य सैनीक पद्मभूषण रवींद्र केळेकार मार्ग अशें नामकरण केला. ह्या कार्यावळीत गोंयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमा, आमदार विजय सरदेसाय, दत्ता नायक आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मानेस्तांनी रवींद्र केळेकार हांच्या निवासस्थानाक भेट दिवन तांचे पुस्तक संग्रहालयाक भेट दिली. ह्या वेळार उलोवप करतना राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी सर्गेस्त रवींद्रबाब केळेकार हांणी साहित्य मळार केल्ल्या वावराची तोखणाय केली. Democracy is a right to differ. We can say, Mr. So-and-so, I will say, Governor, sir, you are committing a wrong. A citizen has got the right to say that. We will accept it. We are the servants of the people. We want to serve the people, that is why we are in politics. Then of course they are entrusting you the ministership, MLA-ship, whatever it may be. That type of democracy is existing in our country, and once upon a time, before 1977, entire world was considered the Greece as the mother of democracy. But now after 1977, the world is calling us the greatest democracy in the world, mother of democracy in the world. I'm not going to that aspect at all in detail, but I can say, when go through Ravindra Kelkarji, one of the best literary figure ever seen by this Goa, not only Goa, but our language also. थोर एक विचारवंत, वैचारिक दृष्टिकोन आशिल्ले, जाका हायस्ट अशे एवॉर्ड्स प्राप्त जाल्ले. आणि ह्या माझ्या प्रिय मतदारसंघात जन्म घेतिल्ले रवींद्रबाब केळेकार आणि गांधीवादी तत्वाचे ताच्या चौकटीन सानिध्यान उपस्थित आशिल्ले बरेचशे जाण गोंयकार आजचे तरणाटे जे आसात तांकां एखादे घरी खबर नासतले की आमचो एक गोंयकार लखलखतो एक नखेत्र जे आसा त्याच आमच्या स्वातंत्र्या खातीर एक मुखार आशिल्ले. आणि हांव सदांच म्हणटा की ज्ञानपीठ एवॉर्ड हे जे आज रवींद्रबाब केळेकार हांकां आज फावो जाल्लें आशिल्लें ते एका वेगळे एका वैचारीक धोरणा खातीर आशिल्लें. ज्यान एक सुंदर आनी कल्पना मांडिल्ली आशिल्ली की आमचे माड जे आसा ते माडाच्या उंचेची मुखार आमचे बिल्डिंगी वचपाक जायना, इमारती वचपाक जायना. म्हणल्यार आमचे गोंयचे कितले तेका खोलाय आशिल्ली किंवा तेका कितली उंचाय आशिल्ली ह्या विचारांक हे आज प्रत्येक हांव म्हणटलो म्हजे सकट राजकारणी आणि बाकीचे सगळे जे विचारवंत ह्या गोंयान भितर जे लोक जे आसात ते तांणी विचार करप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा. म्हाका खूब जे वेळाचेर दत्ताबाब नायक हाणें आपलें भाशण उलयलें, खूब सजेशन्स दिल्ले आसात, ती खूब म्हज्या हृदयान घर करून आसात आणि खूब बरीचशी तातूंत भितर एक सुरवाती पासून जेन्ना एक एक्टिविजम ह्या नात्यांतल्यान हांव ह्या राजकारणांत केला तातूंत खूब पोट्टिडक आसा आनी आसाय बीन अजुनूय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विशाल गोमंतक सारकेलो एक संकल्पना ह्याच रवींद्रबाब केळेकार हाणीन गोंया मुखार हाडिल्ली आशिल्ली. आणि म्हाका दिसता विचारवंत मनशांनी जे सगळें जर एकठांय जर हाडलें जाल्यार विशाल गोमंतक अजुनूय आमी साकार करपाक शकता. खबरापत्रात घेऊया एक लहानसोच विसव. अठारह की हूँ कोई बच्ची नहीं, नई हूँ पर कच्ची नहीं. मानो या ना मानो तुम, कुछ बड़ा करने की है बारी यही. भविष्य देश का लिखने की तैयारी यही. बचपन से अब तक मेरी माटी ने दुलारा, आज मुझको है मेरे देश ने पुकारा. जो चल पड़े हैं हम सबके कदम बदलने
ये जीवन ये तन मन सब कुछ है तुम्हारा, आज मुझको है मेरे देश ने पुकारा। जो सोचे और ठाने तो करके दिखा दे, ऐसे है मेरे देश के फौलादी इरादे। आज चल पड़े हैं हम सबके कदम, बदलने भाग्य देश का निकल पड़े हैं हम। हो बनेगा देश महान जब वोट करेंगे हम। क्या तेरा क्या मेरा सब तुझ पे ही बारा, आज मुझको है मेरे देश ने पुकारा। अपनी यारों की खाओ कसम, बदलने भाग्य देश का निकल पड़े हैं हम। हो कश्मीर से कन्याकुमारी है सब अपने, यहाँ पे कोई बेगाना नहीं। हम तो यहाँ पे सब देश के दीवाने, तो हमसे कोई टकराना नहीं। आवाज यही, अधिकार यही, आजादी का पुरस्कार यही, लोकतंत्र का पहले संस्कार यही, संस्कार यही। अपनी यारी की खाओ कसम, करेंगे अपना पहला वोट देश के लिए हम। ये जीवन फर्स्ट टाइम जी सर। सब कुछ है तुम्हारा, आज मुझको है मेरे देश ने पुकारा। वो राम को लेकर विद्रोह कर सकते हैं, उस प्रजा को अपने वश में करने के लिए कुछ वर्ष लगेंगे कि नहीं? बोल, लगेंगे ना? 14 वर्ष में भरत राम की जगह अवध में अपना सिक्का जमा लेगा। बस बुला महाराज को इसी समय, बदल दे समय के धारा को, जीत ले बाजी। रामायण प्रतिदिन शाम 6 बजे, पुनः प्रसारण दोपहर 12 बजे डीडी नॅशनल पर. विसावपरान येवकार पळोवया मुखावेली खबरो. आंतरराष्ट्रीय बायला दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी घरगुती वापराच्या गॅस सिलिंडराचे दर 100 रुपयांनी उणे केले. या निर्णयाक लागून कोट्यावधी कुटुंबांक अर्थीक लाव मेळटलो अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी महिला दिसा निमतान एक खासा व्हिडिओ जारी केला. और आज ही मैं अभी आप तो यहाँ बैठे हैं, मैं गैस सिलेंडर का 100 रुपया कम करके आया हूँ. फ्रेंड्स, आज इंटरनेशनल वुमेन्स डे भी है. मैं देश की सभी महिलाओं को, बहनों को, बेटियों को इंटरनेशनल वुमेन्स डे की बहुत बहुत बधाई देता हूँ. गोंयात 4 सुवाती अनुसूचित जमाती खातीर आरक्षीत करतले अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आयज घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगले. काँग्रेस पक्षान अनुसूचित जमाती खातीर आयज मेरेन एक तरी गजाल केल्या जाल्यार दाखोवन दिवची असो प्रश्न मुखेलमंत्र्यांनी केलो. 20 साल से जो उनकी डिमांड थी पॉलिटिकल रिजर्वेशन की, वो डिमांड आगे रखने के लिए इस बार कल की जो कैबिनेट में जो सेपरेटली बिल ओनली फॉर द गोवा स्टेट जो पास किया, इसके लिए मैं गोवा सरकार की तरफ से और गोवा के ट्राइबल कम्युनिटी की तरफ से माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी और अमित भाई शाह, इनका बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ. आज तक कांग्रेस ने गोवा में हो या देश में ट्राइबल के लिए कुछ भी नहीं किया है.
एक्चुअली गोवा में ट्राइबल स्टेटस जो दिया वो भारतीय जनता पार्टी की तब की सरकार अटल बिहारी वाजपेयी जी की थी, तब उन्होंने दिया था। उसके बाद में उनको पूरे ट्राइबल राइट्स देने का काम हमारी तब की सरकार 2012 से लेकर आज तक मनोहर भाई पर्रिकर इन्होंने उनको राइट्स दिए हैं। कांग्रेस ने हर वक्त ऑर्डिनेंस निकाल के उसको बिल में कन्वर्ट कभी नहीं किया, सिर्फ यानी झूठे वादे किए हैं। इस बार मोदी जी की गारंटी है कि जो कैबिनेट में बिल पास किया है वो एक्चुअल एक्ट में आएगा और 2027 तक गोवा में जो ट्राइबल पॉलिटिकल रिजर्वेशन मिलना चाहिए वो पॉलिटिकल रिजर्वेशन मिलेगा। इसलिए मैं लोगों को आश्वस्त करता हूँ और पूरे लोगों को गोवा के ट्राइबल कम्युनिटी की तरफ से, गोवा भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, गोवा की सरकार की तरफ से मैं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का और माननीय अमित भाई शाह इनका बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की 2003 पासून हो संपूर्ण जो आमचो आदिवासी समाज जो आसा तो मागण्या खातीर आंदोलन करीत आशिल्लो। 2 ट्रायबल यूथ जे आसा तांकां त्याग, तांकां बलिदान स्विकारचें पडलें आणि 2003 सुद्धा हे आपले जो स्टेटस जो आशिल्लो तो त्या वेळाचेर आमचे अटल बिहारी वाजपेयी यांच्या सरकाराच्या माध्यमांतून मेळिल्ले आशिल्ले आणि आज पॉलिटिकल जो राखीवता जी आसा ते आज डॉक्टर प्रमोदजी सावंत यांच्या फुडारपणा सकल भारतीय जनता पक्षाच्या केंद्राच्या सरकारा सकलूच आज आमकां एक मोलादीक अशी भेट आज महाशिवरात्रीचे ती दिल्ली आसा त्या बद्दल हांव सगळे केंद्रीय सगळे कॅबिनेटाचे हांव आभार व्यक्त करता गोंयच्या जो सरकारचो मंत्री येनातन आणि हे आंदोलन इनिशिएटीव करपा खातीर त्याच उठाच्या भितर खूब फुडाकार घेतिल्लो आशिल्लो। त्या वेळाचेर सगळे फुडाकारी जे आशिल्ले तांच्यांनी खूब आमकां सपोर्ट केल्लो आशिल्ले आणि अशाच्या पार्श्वभूमीचेर आज परत एकदा गोंयचे मुख्यमंत्र्याचे आभार। ज्या गोंयकारांचो पुर्तुगेज पासपोर्ट रद्द जाला तांणी मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची भेट घेवन तांचो प्रश्न सुटावो करपाची मागणी केली। मुखेलमंत्र्यांनी ह्या विशीं लक्ष घालून तांचे समस्येचेर उपाय काडपाचें आश्वासन दिलां अशें ह्या संबंदान पत्रकारांकडे उलयतना कॅनेडी आफोन्सो हांणी सांगलें। They said they are going to meet with the Home Minister again tomorrow and they will try to resolve this issue at the earliest. We from our side have requested the CM that this matter is of very serious concern and people are suffering for the last 16 months. Hence, our immediate worry is that the election code of conduct will be coming in soon. So, to please act and liaise with the MEA, the Ministry of External Affairs, and come up with a solution before the code of conduct comes into effect. This is very important. मनोहरा राय वाठारांतल्या VM साळगांवकर इन्स्टिट्यूट ऑफ इंटरनॅशनल हॉस्पिटॅलिटी एज्युकेशन संस्थेन तरणाट्यां मदीं मतदाना विशीं जागृताय करपा विशीं एक खासा कार्यावळ आयोजीत केल्ली। ही आसा तरणाट्यांनी उक्तायिल्ली कांय मतां। This is my first time that I will be voting for elections and I am pretty excited about it because this is the first time that what beliefs I believe in and I can put through the power of a vote about it. This is going to be my first time voting for the elections and I'm very excited as I'm going to exercise my democratic rights and I am looking forward to finding out which is the best suitable party for our upcoming elections. As a first time voter, it brings me immense joy that I have the power within me to change the system and bring the people who I want in power. So it empowers me and for my future and that I can make a change. उत्तर गोंय जिल्लो वेंचणूक आयोग दालगाद कोंकणी अकादेमी तशेंच अवर लेडी ऑफ रोजरी हायस्कूल दोनापावला हांचे जोड पालवान दोनापावला जेटीचेर आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसाच्या पूर्व सांजेक एक कार्यावळ आयोजीत केली। हातूंत विद्यार्थ्यांनी सशक्त लोकशाय घडोवपाक बायलांच्या मतदानाच्या म्हत्वाचेर उलोवप केलें। ही आसात वेंचणूक आयकोनांनी उक्तायिल्लीं मतां। तुमचे लागीं मागता तुमचें मोलादीक मत तुमी ह्या आमचे येता ते वेंचणुकेन मारची। जी नवी वोटर आसात 18 years एंड अबाव तुमकां अपील करता तुमचो हक तो तुमचो अधिकार तो आनी शेरकार आमचो म्हणटोच आमी घडोवंक जाय
कित्याक आमच्यान घडोवंकूय जाता आनी आमच्या मोडणूकूय जाता. चला तर तुमचो वोट तुमी दिवंक जाय, तुमचो सरकार तुमी घडोवंक जाय. गोवा, लेट्स गो फॉर वोट. सगळ्या मतदारांक आनी चड करून महिलांक महिला दिनाची परबी भेटयता आनी आमी मानतात की महिला सशक्त आनी समृद्ध जावची. ज्या महिलांनी देश आमचो विकसीत करपाक, संघटीत करपाक जायतो वावर केलो, तातूंतल्योच महिला आज आमचे मदीं आसात. तांकां उलो मारता की तुमी नेटान भायर सरात आनी कसलीच भयभिरांत करिनासतना मतदान करात. आनी चड करून नवे युवक आनी युवती आसात तांकांय उलो मारता, तुमचें जावं तें पयलें मतदान वेवस्थीत जावचें. भारत आणि इंग्लंड हांच्या मदीं धर्मशाला हांगा चालू आशिल्ल्या निमण्या कस लावपी क्रिकेट खेळात भारतान आयज दुसऱ्या दिसाचो खेळ सोंपलो तेन्ना 8 गडे वगडावन 473 धांवड्यो काडल्यो. इंग्लंडान आपल्या पयल्या डावात 218 धांवड्यो काडिल्ल्यो. आनी आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 33.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 21 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परत एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. गोंयच्या अनुसूचित जमातीच्या आरक्षणा खातीर संसदेत मांडटले विधेयक. गोंय विधानसभा एसटी प्रतिनिधित्व मतदारसंघ फेररचणूक विधेयकाक केंद्राची मान्यताय. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज दिल्लीत 23 जाणांक भेटयले राष्ट्र रचनाकार पुरस्कार. कंटेंट क्रिएटरांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर दिल्यात हे पुरस्कार. प्रधानमंत्री आयज देशासयत गोंयांतूय भाविकांनी व्हडा उमेदीन मनयली महाशिवरात्र. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हरवळेच्या रुद्रेश्वर मंदिरात केली पुजा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसारीक बायलां निमतान घरगुती वापराच्या सिलिंडराचें मोल 100 रुपयांनी दिवपाचो केली घोशणा. आयज मध्यानराती सावन नवें मोल येतले चलणुकेत. आनी आयज भारत आनी इंग्लंड हांचे मदीं धर्मशाला हांगा चालू आशिल्ल्या निमण्या कस लावपी क्रिकेट खेळात भारतान दुसऱ्या दिसाचो खेळ सोंपलो तेन्ना 8 गडे वगडावन 473 धांवड्यो काडल्यो. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवपाक शकतात. ते खातीर आमचे फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवपाक शकतात. तशेंच DD गोवा चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश TV चॅनल क्रमांक 1228चेर तुमी पळोवपाक शकतात. आनी इतलें खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.